विसाप्र शेनवारा कळंगूट टिट्याच्या सुशोभितीकरण कामाचो शुभारंभ जालो. ह्या वेळार उपसभापती मायकल लोबो, पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकर, सांगेचे आमदार प्रसाद गांवकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आसले. आरडीएक्स गोवा खातीर कळंगूटच्यान गौतम शिरोडकर. म्हाका दिसता हो एक आशिर्वाद आसा आमच्या शांतादुर्गेचो, तसोच आमच्या सांतपुरसाचो एक आशिर्वाद आसा जो सबंद तुमच्या ह्या कळंगूटकाराचेर एक डायनामीक लिडर तुमचे मदीं आसा, जेणे करून आयज एक वेगळी उदरगत इतली वर्सां जी जाली ना ती आयज तुमकां पळोवपाक मेळटा. आयज जर पॉझिटीव एटिट्यूड घेवन जाल्यार आमी फुडें गेले जाल्यार तेजी भितर ती एक आसा आनी ते सदांच तो पाळटा, कित्याक आमी गेल्ले आतां एक वर्सान ताजे बरोबर आसा, सदांच ते पाळटा. म्हणून आयज अशें दिसता की एक अशी लिडरशीप आदी घेवन वचची जेणे करून आयज आमकां गोंयची गोंयकारपण सगळें राखून दवरतले जायत जाल्यार ते लिडरशिपीक फुडें घेवन वता आसतना सगळे गोंयकारांचो विचार करून गोंयाचो बदल कसो करपाक जाय हेजे बद्दल विचार करपाक जाय. आनी आयज तुमच्या कळंगूटकाराचेर एक असो आशिर्वाद दिल्ले कडेन आसा जेणे करून ज्याच्या माध्यमांतल्यान हे कळंगूट जावं तांचो जो एरिया आसा ती इल्ली इल्लीशी थोडी थोडीशी खंय तरी चेंज जायत वता. आमच्या लोकांचे पयलीं जावपाक जाय, स्थानीक लोकांचे, जे लोक हिंगासर रावता, जे बारीक लोक आहा, बारीक समाजाचे लोक आहा, गरीब लोक आहा, ते वयर कशे सोदतले. काम खूब इनकम्प्लीट उरलेलें आहा. सरकारान आमकां 1,28,00,000 दिले, 1,28,00,000. हे सगळें काम जें तुमकां दिसता, भुरग्यांक तशीच नाटक करपाक, भजन करपाक, गायन करपाक, सिंगींग कॉम्पिटिशन, वन एक्ट play, बाकीचे सगळे करपाक ही बरी स्टेज दिली गांवच्या लोकांक स्टेज. आनी बाकीचे जे कलांगूट टीन टॉप ब्युटिफिकेशन म्हणून टायल्स घालप फुडें आनी लायटी घालप, हिंगासून बीच पासून लायटी आहा, तेजें काम चालू आहा. पळयता कोस्टल बेल्ट म्हाका खूब डेवलपमेंट करीनसो दिसता म्हाका मनान की जाता तितले जे गोंयान जे लोक येता भायरचे, हिंदुस्तानाचे तर भायरचे, तेन्ना बिचारचेर सगळ्यो फेसिलिटी आसप म्हणून टॉयलेट आसप, चेंजींग रूम आसप, लॉकर सिस्टम आसप, बाथरूम आसप, ह्यो सगळ्यो सोयी थंय आसच्यो. नाजाल्यार लोक कोण भायलो येता आनी तो बिचार वयता आनी तेका केन्नाय जात करून टॉयलेट जावन खंय धांवतलो, असो मेजर प्रॉब्लेम आसता. म्हणून आख्ख्या फूल गोंयच्या कोस्टल बेल्टाचेर ह्यो सोयी जाय आनी ह्यो सोयी जाय. आला मायकल लोबो असलो आमदार जाय. हांव केन्नाय विधानसभेन सुद्दां म्हणटा, पयली सुवातेर कोणें समज हो पयसो यूज केला जाल्यार तो मायकल लोबोन केला. आनी हांव तुमच्या सगळ्या वतीन ताका परबीं दिता आनी तुमीय दियात.